प्रचेश्टनो सगल्यांक तुमकां पळोवन दुनिया देवाक दिन वासूंक आमच्याय काळजांत खुशालकाय वाडटा. तुमकां सगल्यांक माई मोगान येवकार आमी ह्या संभरमणीक दिता. आज कितें आमी विशय घेतल्या ह्या समाजान आवय बापूय जावप एक व्हडलें देणें. जायतीं जाणां आशेतात आपल्या कुटुंबाक एक भुरगें येयल्यार पुरो म्हणून. आज तांचोय उडास करुया. आमच्या आवय बापायक हीं भुरगीं फावो जाल्यांत तें देवाचें कितें देणी तांच्या मोगा वरवीं तें आयलां हें ताणीं मनान धरून आपल्या भुरग्यांक देवा वाटेन आनी पेल्या वदान फावो ती मांडावळ दाखोवंक कितें भाशेन कृपेची गरज. भगवंत सेबास्टियनाच्या मजतीन हें देणें हे मिसांतल्यान आमी मागतल्या. आज हे मिसांत आमी कितें भाशेन मीस भेटयता सगल्या पुर्गतरींतल्या आत्म्या पासत आंतोनेता कांपूस ही आमची भयण आमी नंटू पुर्गतरींत आत्मे आसात. तांचे खातीर मागूंक आमकां सगल्यांक कायदो आसा. तांचे कडेन थोड्यांक कितले मागण्यांची गरज तर आज हे मिसांतल्यानूय तांचे पासत मागया. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार मिलाग्रीन रॉड्रिगीस ही आमची भयण. ती सोंपल्यार 1 वर्स बसता आज. दुनिया देवान तिका सुर्गेंचो वैभव दिवंक तें बरें जिवीत जिवंक शेजाऱ्यान थंय अदीक मोगाचें जावं ती वावुरताली समुदायान वावर कोत्ताली. आनी हेच देवान तिका सुर्गेंच्या सुखाक सगळे आपल्या वेगीन घेतल्यार पुरो म्हणून तिचे खातीर आमी मागया. आनी तिच्या कुटुंबाचेय पासत आमी मागया. आज कितें भाशेन मिसाची मांडावळ करूंक आमी नंटू आरारी आनीक लिजनरां तांचे खातीर मागया. तांणी ह्या दिसांनी आपल्या भावार्थ अदीकान अदीक तीर घोट करूंक जे जेजूचे गोवाय जावंक सगल्यांक आमकां आपयतात. तांणी आपल्या जिवितांनी चिंतूंक आनी भाशेन वेतातूय जेजूचे गोवाय कशें जिवंक ही कृपा तांकां मागया. आयज आमच्या मदें फादर जॉर्ज फर्नांडीस आसा. जायते पावटी तुमच्या हातान जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश तुमी वाचतात. शाबासकी तुमकां. ताचो डायरेक्टर कितें भाशेन ताची जबाबदारी तो चलयता तो आमच्या मदें आसा. कितें भाशेन ताका तुमच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान फादर जॉनाच्या नांवान हांव येवकार दिता. आनी अदीकान अदीक ह्या पवित्र आत्म्यान ह्या मिसांतल्यान अनुभव करून ताचे देवाचें उतर पुरगोडटलो तातूंतल्यान ताका नवी कृपा फावो जावं ताचे खातीर आमी मागया. सुरवातीक गीत घेवया A8 पेज 4. देवाची वेदी सोडी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाची विस्वास करूंक हांव येता, हांव येता, हांव येता. तुजो उजवाड म्हजिका तुमी साक्षी म्हूण कोलो. तुज्या ओची दोंगराची दोरयेन म्हाका वाट दाखोव. भणी भावनू सगल्यांक तुमकां मोगाचो येवकार. ह्या आयच्या भागवंत सेबास्टियनाच्या नोवेनाक सगळीं कुशालकायेन हे नोवेनान आमी वांटो घेवन हात जोडून हे वेळार देवाची कृपा आमचेर जोण एकल्याचेर आनी सकयल रावतल्या दर एका कुटुंबाचेर मारयेच्या आदारान आमकां ही कृपा मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे
आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक फूट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल इश्टानो, आयच्या नोवेनाचो विशय आवय बापायनो तुमी म्हजे गोवाय. आवय बापूय आपल्या जिवितान जेजूचो अणभव घेवन आपल्या भुरग्यांक दितात. एका ल्हान भुरग्याक आवय बापूय मिशनार शीस कशी बावतिजम दिवंक देव मंदिरान हाडटात. त्या दिसा कितें घडटा ताची ह्या भुरग्यांक कांयच जाणवीक ना. पूण आवय बापूय देवाच्या मोगाचे दूत जावन ह्या भुरग्यांक देवाच्या आनी आपल्या मोगान वाडूंक भास दितात. बी तशें बात अशें आमी म्हणटा. भुरगें आपल्या आवय बापायक पळयता आनी ताचीं कर्तुत्वां आपलीं करता. तांचे कडल्यान कितें करचें कितें ना करचें आनी कितें बरें कितें वायट हांचे भितर अंतर करूंक शिकता. आवय बापायचे गूण तें स्विकारता. भाग्यवंत सेबास्टियान देवाचें उतर आयकल्लें, पाळ्ळें आनी परगट केलें. तर ह्या मिसा बोलिदानान आमची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आनी फामिलींत आसलोल्यांक जेजूचे गवाय जावंक मागुया. आनी आवय बापायनो आनी आमी पाद्री आमकां दोगूय जाणांक जबाबदारी आसा कुटुंबाची. ह्या कुटुंबान भुरग्यांक देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग दिवपाची. जावं घरान वो जावं दोतोनीच्या वेळार आमकांय जबाबदारी आसा. जायती फावटी घडी आमी जबाबदारी देवाच्या मोगा खातीर घडी आमी पाडूंक ना. घडी आमकां दिल्ली जबाबदारी जोतनायेन थीरपणान आमी घडी भुरग्यां सोबी ती दाखोवंक ना. देखून आमी सगळीं दूख दवरून ह्या वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणी मागुया. आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजो नांव उच्चारून सांगता. मनाचे दोन तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बागीव सरांत आंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावूं. Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा बागेवंत सबास्यां ह्या आमच्या बागेवंत रोग साक्षाची बावटा खातीर कोसोसनान मोरोपुऱ्यान बावडटान ती रावून संवसाराचेर सोयत वेले. त्या दिसा आमी भोगतीन उगडास करता ताचे जोयत संतोशान समोर रावून ताची देख घेवन बावटान ती रावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा
मिदिया गांवांतल्या रेजिस्तान रावपी गाबेला कडेन आपलें रुपें दवरलां म्हूण तोबिताक उगडास आयलो आनी ताणें आपणाच भितर म्हटलें, आतां हांवें मरण मागलां म्हणटच म्हज्या पुता तोबियासाक आपोवन ह्या दुडवांची खबर सांगल्यार ओदीक बरें. ताणें तोबियासाक आपल्या पुताक आपयलो आनी ताका सांगलें, हांव मोदतोच म्हाका मानान मातयेक लाय. तुजे आवयक मान दी आनी तुजें जिवीत तिचेर विसर घालनाकाय. तिका मानता तें कोर आनी तिका दूख हाडटा तें वाटाय. म्हज्या पुता, तूं कुसव्यांत आसतना तिणें कशे परी आटे विटे काडल्यात ताचो उगडास दवर आनी तिचे दीस सोंपतच तिका म्हजे कुशीक एका फोंडांत मातयेक लाय. म्हज्या पुता, सदांच देवाक विस्वाशी राव. पाप आदारून वो ताचे उपदेश मोडूंक इत्सा करूं नाका. सगल्यो तुज्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो कोर आनी खोट्या वाटेन चलूं नाका. प्रमाणीकपणान चलशी जाल्यार प्रमाणीक मनशांक घडटा तशें तुवें सगल्या वस्तूंत येसवंत जातलोय. तुज्या बाटाबेसांतलें बीग घालूंक थोडें कुशीन दवर. दुबल्यांक पाट वळूं नाका आनी देवूय तुका पाट वळचो ना. तुजे लागीं आसा त्या प्रमाणें तुजें बीग घालपाचें माप जावन दी. तुजे लागीं उपोट आसा जाल्यार उपोट दी. थोडें आसा जाल्यार तांतलें थोडें बीग घालूंक भिवूं नाका. अशें केल्यार तुका गरज पडटा त्या वेळार तूं तुका व्हड थेवो सांबाळून दवरतलोय. बीग घालप मनशाक मनांतलो वाटायता आनी ताका काळोखाक सांपळोंक दिना. सर्वेस्परा उजीर तुका मानतालो आनीक सुटावो उपाय ना. म्हज्या पुता, कसलीच कामचारी चाल दवरूं नाका. तुजी बायल पुर्वजांचे संस्थेची विंचून काड आनी प्रवाद्यांची संसद देखून तुज्या पुर्वजांचे संस्थी भायर पोलकी बायल सोदून काडी नाका. नोवा, आब्राम, इजाक आनी जाकोब मुळींच थावन आपले पुर्विल्ले म्हूण उगडास दवर. तांणी सोमेस्तांनी आपले संस्थेच्यो पोतींनी विंचून काडल्यो आनी तांणी आपल्या भुरग्यां सवें आशिर्वाद जोडलो आनी तांचे संस्थीक पृथ्वीचें दायज मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. मेल्की सेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासनांक सासनांक सोगली म्हणुया. मेल्की सेदेका पोरी एकलोच एकलो तूं यादनीक सासनांक सासनांक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तळा घालतलो. आमचो जबाब. मेल्की सेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासनांक सासनांक. सियोना थावन सर्वेस्परा राजपदवीची बेटकाठी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलयतलो. आमचो जबाब. मेल्की सेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासनांक सासनांक. जल्मांत हांव तूं राजा पवित्रतायेन पोरसोळीत. फांत्या आदीं दोवा वरी तुका हांव जल्म दिता. आमचो जबाब.
मेलकी सेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं ससनांक ससनांक सर्वेस्परान सोपूत दिला दिल्लें उतर तो बलिदान बदलचो ना मेलकी सेदेका पुरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं ससनांक ससनांक आमचो जबाब मेलकी सेदेका पुरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं ससनांक ससनांक शुभ वर्तमानाक सोपली उबी रावया Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. देवाचे उतर जिवी आनी सुडसुडीत तें तांच्या काळजाचे ओंत्रेक आनी चिंतना पारखिता Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे पोरबीक जेरुसलेमाक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबीक सदांचे भाशेन जेरुसलेमाक गेली पोरबीचे दीस सोल्ले उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत पाटी रावलो पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो तो मेळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेमाक गेलीं आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदें बसून तांचें गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप तांकां दिसतालें तांकां थंय पळोवन तीं अजाप जालीं आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पडे खोती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात तर म्हज्या बापाच्या घरान हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकडो आसल्यात पूण तो उलयलें तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान भयणी भावनो एक दोग भुरगे भाव ल्हान आपल्या घरांत खेळटाले 2 बॉटलांनी व्हडलो भाव लिक्वीड घेवन एके बॉटल घालून मिक्स करून खेवतालो आनी खेवता आसतना दुसऱ्या धाकट्या भावान विचारलें बाबा तूं कितें करता आनी तेन्ना ताणें म्हणलें कोणाक सांगू नाका हांव व्हायरसाक मेडिसीन सोदतां वॅक्सीन सोदतां आनी हो ल्हान भुरगोय हें दोनी उदक काल्लड उदक घेवन मिक्स करूनय वॅक्सीन तयार करता तेन्ना ल्हान भावानूय ताजे एक 2 थापट लायलें तकले बरोबर आनी म्हणून तूं पिसो जाला तूं वॅक्सीन कित्याक सोदता तुवें वॅक्सीन सोदलें जाल्यार आमकां फाल्यां इस्कॉलाक वचूंक पडटलें भयणी म्हणून आयज हो एक काळ हो पॅन्डेमीक जातकूच एक असो काळ येतलो की आमचीं भुरगीं एके भाशेन
ब्लँक कशीं आसतलीं, आमची तरणाटीं सांडलोलीं आसतलीं. कित्याक ह्या पॅन्डेमीक काळान कितलेशे म्हयने जाले सगळें बंद जावन, जावं आमची शाळा, आमच्यो फिरगोजो, आमचें रुटीन लायफ, आमचें हेर आमचें एन्जॉयमेंट, जायते थोड्यो आमच्यो वस्तू, आमचो रुटीन वावर जायतो बंद जावन उक्तो जावन बंद जावन एक भाशेन जायतो मार आमच्या रुटीन लायफाचेर पडलेलो आसा. आनी हें जाल्लें आसतना केरी भाशेन आवय बापायन तुमी आनी आमी यादनी कशे जावं आमचे माद्री भयणी आमकां एक भारी जबाबदारी आसा ह्या भुरग्यांक परतून वा तांच्यांत आत्मो उत्पन्न करूंक, अगेन टू रिवायटलायज द स्पिरीट विदीन देम. अदी करून भुरगीं शाळाक वचपाक आतां जायतो त्रास काडटलीं सकाळीं उठ्ठा आसतना. इट विल व्हेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू गेट अप इन द मॉर्निंग नाव. आदी आमी 7 उठोवन 6 उठोवन भुरग्यांक तयार करतालीं, डिफिकल्ट जातलें. दुसरी वस्त भुरग्यांक मिस्साक हाडूंक खूब आगोड जातलें. ह्या दिसांनी जेन्ना हांव हांगातूय भोंवता तेन्ना जायत्यो पेरंट्स, जायते पाद्री हो हुस्को काडटात. आवय भुरगीं पासून म्हणटात तरणाट्यांची मीस पासून ऑर्गनायज केलें, दोतोनीचें मीस ऑर्गनायज केलें, कोण येनात. भोव थोडीं 5-6 जाणां तरणाटीं दर मिसाक एवरीडे मासीस वो आयताराची मिसां जेन्ना कोत्तात, सोशल डिस्टन्सींग दवरून सगळे SOP नॉर्म दवरून, तरी तरणाटीं भुरगीं दिसनात. पूण मार्केटांनी, शॉपांनी, पिकनिक्स, बसींनी, आमच्या मॉलांनी भुरगीं तरणाटीं भरलेलीं आसात. यू जस्ट गो एंड सी टू द होल मार्केट, शॉपिंग एरियाज आर पॅक्ड तरणाट्यांनी, भुरग्यांनी. आनी इगोर्जांनी येवपाक, आमच्या घरांनी जावं समुदायांनी एकठांय जावपाक, एवरीबडी इज गिवींग अ कंप्लेन, एक्सक्यूज ना वायरस आहा आतां भायर सरूंक जायना. म्हणटोच आमकां केरी भाशेन आयज जेन्ना हो विशय आमकां उगडास करता, आमी आमकांच आयज ओळखून घेवया, आमी आमच्यो जबाबदारी सजमून घेवया, ज्यो जबाबदाऱ्यो आमी बावतिजमांक दिल्ल्यो. आमचे भुरग्यांनी दिवंक नात, पूण भुरग्यांच्या नांवान आमी आवय बापायनी मोदोन पोदोननी दिल्ल्यो, आमी यादनिकांनी बासाणूय दिल्ल्यो. आमचें ऑर्डिनेशन घेतना, परतून लग्न जातानाय तुमी तुमच्यो जबाबदारी घेतल्यो, ह्यो म्हाका दिसता आमी परतून रिन्यू करूंक जाय. आनी ह्यो जबाबदारी म्हणल्यार कितें? ह्यो जबाबदारी म्हणल्यार आमचें कुटूंब देवाच्या, पेल्याच्या आनी संवसाराच्या मोगान वाडयतले. आशेन वाडयतले न्हय, पूण मोगान वाडयतले. आनी मोगान वाडयतलो म्हळ्यार कितें? पयलीं सुवातेर देवाच्या मोगान कशें वाडयतले हांव? पयलीं सुवातेर आमच्या घरान वेळा वेळार आमी तेर्साचें मागणें करून, वेळा वेळार देवाचें उतर आमी वाचूंक. आनी देवाचें उतर वाचता म्हणटा तेन्ना टू हॅव दॅट लव ऑफ दॅट वर्ड ऑफ गॉड. आयज आमच्या घरांनी जायतीं वर्ड ऑफ गॉड म्हूण देवाचीं उतरां आयिल्लीं आसात, रिफ्लेक्शनां आयिल्लीं आसात. रिफ्लेक्शनां सोडून आमी आयज डायरीज वाचता. आनी देवाचें उतर आसा तें एका कोणशाक आसा, पवित्र पुस्तक कोणशाक आसा, पूण आमी कितें आसता तें वाचता. आनी तेंवूय सोडलें जाल्यार आयज सगळीं वॉट्सॅपार, आयज सगळें आमचें जिवीत हें मोबायलाचेर जालां जायत ह्या पॅन्डेमिकान. बट आमचें जिवीत तातूंतच दवरचें न्हय, पूण कितें भाशेन आमच्या भुरग्यांक देवाचो मोग म्हणटा आसतना कितें भाशेन घरान मागणें आमी सोडचें न्हय. जावं भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक आमच्या घरान, कित्याक एक आवय बापायची जबाबदारी. कित्याक वी आर द फर्स्ट टिचर्स एंड मेंटर्स. आमी पयलीं गुरू आमी आमच्या भुरग्यांक म्हणटकूच, दोतोन इगोर्जें नांव म्हणटकूच आमची जबाबदारी ह्या भुरग्यांक हो देवाचो मोग घालूंक, देवाची शिकवण तांकां दिवंक. हें आमी पयलें जबाबदारेन घेवंक गरजेचें. दॅट वी आर द फर्स्ट कॅथकिस्ट, दॅट वी आर द फर्स्ट टिचर्स फॉर आवर चिल्ड्रन. आनी हें भुरग्यांक शिकयता आसतना देवाचो मोग तांचे काळजान घालता आसतना बेश्टो देवाचोच मोगूच न्हय,
पूण हो देवाचो मोग पेल्याच्या रुपान पळोवंक तांकां शिकोवंक गरजेचें. When we give that love of God, we need to also understand that this same love they need to share with the neighbors. ह्या समुदायान आनी ताका लागून ह्या समुदायांनी इनवॉल्व जावपाक, हुस्को घेवपाक. आनी कशें हुस्को घेतलीं तांकां दुसरीं जीं कोण पिडेंत आसात, कोसतात, जांकां कितें गरज आसा, आमी ह्या भुरग्यांच्या काळजा मनान घालूंक जाय. वी मे नॉट सेंड देम ह्या दिसांनी, पूण तांकां आमी परतून परतून शिकोवंक जाय. परतून परतून शिकूंक जाय. भुरगीं आयज जाय तीं विसरतात. आमची तरणाटी पासून तांकां परतून परतून सांगूंक जाय हो पेल्याचो मोग कसो करूंक जाय. आनी जेन्ना हो पेल्याचो मोग करता तेन्ना संवसाराचो मोग आमी तांकां दिवंक जाय. आनी संवसाराचो मोग म्हणटा तो कितें? देर इज अ डिफरंट वे ऑल्सो. संवसाराची आशाय करूंक जाता, आशा न्हय पूण मोग कसो करतले हांव. हो संवसाराचो मोग म्हणल्यार जावं रोसणेचो मोग. ह्या भुरग्यांच्या काळजांनी रोसणेचो मोग आमी घालूंक जाय. झाडां पेडांचो मोग, दर्या न्हंयचो दोंगराचो मोग. एन्ड वेन वी पेरंट्स टेक अप दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी, आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक जावं आमच्या घरांत झाडदिनां करूंक, बाग करूंक, फुलां रोवंक, झाडां रोवंक तांकां आमी शिकोवंक जाय. आयज कितलीं आमचीं शेतां पाड पडलेलीं आसात, रोयनासतना घट्टोन जाल्लीं आसात. कशे भाशेन आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय, परतून परतून सांगूंक जाय. आयज कितले आमचे आदले वावर, आमच्या आवय बापायनी वावर केले, थंयसरूच काबार जाल्यात, थंयसरूच काबार जाल्यात. वन थिंग इज म्हणटा फादर आमकां वेळ ना, आयज आमच्यालें इतलो दुडू ना तो वावर करपाक. हे एक्सक्यूज दिवन जायरी फावटी आमच्यो जबाबदारी आमी सोडून दिता. आवय बापाय न्हू, एक खालती उलो तुमकां देवाचो मोग दिता आसतना, हो पेल्याचो मोग दिता आसतना संवसाराचो मोग, हे रोसणेचो मोग ह्या भुरग्यांक आमी दाखोवंक गरजेचो. आयज आमी पयले वाचपान आयकलां, हो तोबिताचो आख्खो बूक आमी वाचलो जाल्यार इट्स अ होल फॅमिली ड्रामा. एका कुटुंबान कशें जिवंक जाय तें तोबिताचें पुस्तक आख्खेंच आमकां सांगता. ल्हान बूक तो, थोड्यो पेज त्यो, पूण तातूंत जायतें रिकलोलें आसा. हाव अ फॅमिली कॅन बी अ सक्सेसफूल फॅमिली, अ होली फॅमिली. ह्या बुकान जेन्ना तोबीत तांच्या जिवितांत जायते कोश येतात, आपल्या पुताक तो एक व्हडलो सेर्मो सांगता, एक व्हडलो एडवायस दिता. कशे तरेन तुवें एक तरणाटेपण जिवंक जाय, कशे परेन तुज्या जिवितांत जेन्ना त्रास कोश येतात तेन्ना तुवें ह्या तुफानाक फुडो करूंक जाय, भिवून धांवचें न्हय. कशे तरेन तुज्या जिवितांत जेन्ना तूं सकयल पडटा तुवें उठूंक जाय. कशे तरेन तुज्या जिवितांत कोणूय तुका गरजेक सांपडला मेळ्ळा, कोण आदाराचो जाला तुवें ताच्या आदाराक पावूंक जाय. यू नीड टू बी जेनरस. कशा तुज्या जिवितांत तुवें सदांच बरें आनी वायट तें सोदून काडून सजमून घेवन बरें तें जिवंक तुवें वावरूंक जाय. हें जायतें तोबियास ह्या आपल्या पुताक सांगता. आनी कित्याक सांगता? कित्याक तोबिताक जाय आसलो आपलो पूत न्हय फकत संवसाराच्या वस्तूंनी जिवंक पूण देवाचे भिरांतीन जिवंक, पेल्याच्या मोगान जिवंक आनी संवसाराची यागोड घेवन टू अंडरस्टँड द वर्ल्ड. बाबू न्हय तोबीत सांगता जाल्यार आयज आमकां शुभ वर्तमानान काय बरें आमकां जेजू आपलो वावर सुरू करता. ल्हानूच आसतना जेन्ना तांणी मारीन झुजेन जेजूक देव मंदिरांत भेटयलो, ही भेटोवणी केली तेन्ना ताणें आपलो वावर सजमून घेतलो. ही अंडरस्टूड हीज मिशन. म्हूण जेन्ना हांवें ताका विचारलें, पुता तुवें हें कितें केलें? आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हज्या बापाच्या घरान आसा वावर करूंक जाय म्हूण तुमकां खबर ना. पूण तरी जेजू हो आपल्या बापाचो वावर करूंकच थंय रावना, पूण परतून आपल्या आवय बापाशी येवन संवसाराची सजमूण घेवंक, पेल्याची सजमूण घेवंक 30 वर्सां आपली आकारणी करता. आनी 3 वर्सां जेजू हो बरो वावर जे आवय बापायनी आपल्या काळजान भोपलोलो, देवाची भिरांत, पेल्याचो मोग आनी संवसाराची सजमूण घेवन संवसाराची उदरगत करूंक हें शिकलोलें सगळीं तत्वां तो 3 वर्सां आपले पोरजेक शिकयता. ही शेअर्स दॅट लव वॉट इज पेरंट्स हॅड गिवन टू हिम फॉर 30 years. बाब न्हू जे भाशेन जेजून केलें
ते हांवें जेजू आमचे लागी मागता. जेन्ना जेजू कालबार दोंगर चडटालो तेन्ना जायत्यो आवयो आपल्या भुरग्यांक घेवन त्यो जेजू खातीर रडटाल्यो. कितलो कोस तो काडटा म्हूण रडटाल्यो. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हज्या पासत तुमी रडूं नाकात जेरुजालेमच्या ओस्तोऱ्यानो, पूण तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत रडात. प्रे फॉर युअर चिल्ड्रन. आनी जेजून कित्याक म्हणलें जायत? कित्याक जायते फावटी आमी मनीस मोता तेन्ना ओदीक दुखी जाता. मनीस जेन्ना मेलो तेन्ना जायते फावटी आमी कश्टवता. पूण जेन्ना जिवो आसता तेन्ना आमी ताचो कुयदाद घेना. जेन्ना हो मनीस ताका गरज आसता आमची, ताचे गरजेक पावनात, मेलो म्हणटकूच मरणाक सगळीं येतात. बट वेन यू रियली नीड दॅट लव, जेन्ना आवय बापायन भुरग्याचो मोग, भुरग्यांक आवयचो मोग, एका शेजाऱ्याक दुसऱ्या शेजारीचो मोग हो जिवो आसतना दिवपाक आमकां वेळ आसना. हें जेजू सांगता, हांव आतां मोत्तां तुमच्या बसत, पूण म्हज्या बसत रडूं नाकात, बिकॉज आय वॉन्ट टू डाय सो दॅट यू मे हॅव लायफ. तुमकां सुभापणान जिवीत म्हणटा बसत तुमी एकामेकाचो कुयदाद घेयात. तुमच्या भुरग्यां बाळाची तुमी सेवा करात, तांची धास्तीक घेयात, तांचे समेत तुमी जबाबदारी जायात. तुमी आनी आमी ही जबाबदारी आयज पाळटो जाल्यार आवय बापायनो मागुया बागयो साबास्त्यांचे देखीन. बागयो साबास्त्यांव असले चॅलेंजीक ताणें एक कोंबेडतोर करपाचें दुसऱ्यांक, ताणें जायते सोल्जरांक शिपायांक कोंबेडतोर केले. आनी हें पडून रोमकेलान ताची खास्त मारली, ताका जिवेशी मारूंक केलो, जायते त्रास कोश्ट ताका दिले. पूण तरी ताणें कोश्टांक फुडो करून जायतें जिवीत ताणें बरेंपण हाडलें. जायती पेस पिड आयली, ही पेस पिडेन तो रिकलो. जायत्यांक ताणें नवी जिवीत दिलें. कित्याक? ताच्या आवय बापायनी ताका तयार केल्लो. पेरंट्स हॅड प्रिपेर्ड हिम टू डाय फॉर क्रायस्ट. आयज आमचीं भुरगीं तयार आसात काय जेजू खातीर मरूंक जाल्यार भाव भयणो आनी आवय बापायनो आमचेर दवरलेलें आसा. पोलीस खातीर आमच्या घरान कशें आमी भुरग्यांक देवाचो मोग दितले, पेल्याची मोग आमी तांच्या काळजांनी वाडयतले, कसो संवसाराचे रोसणेचो मोग आमी तांच्या काळजांनी वाडयतले. ही आमची एक मोठी जबाबदारी आमी बरी भशेन पाडूंक आयज बागयोन साबास्त्यांक फुडें घालून बापा लागीं आनी मारेची विनोनीन मागुया की आमचे दर एकल्याचे कुटुंब बागयोन कुटुंब जावन आनी आमी घेतलेली जबाबदारी देवाच्या मोगान आनी ताचे खुशे प्रमाणे आमी पाडूंक. हीच जबाबदारी घेवंक आनी जबाबदारी पाडूंक देवाची कृपा ह्या मिसान मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमची जबाबदारी आवय बापायनो पाडूंक सोंपेनूय आमकां देवाच्या आदाराची गरज. तर वेळार आमची मागणी बापाक उबारून ताचोच आदार, ताचीच कृपा आमकां मागून घेवया. देवा विशीं शिकवण दिता तो देवाचो मनीस जावंकूच जाय. पाप सायब फ्रांसीस, पाप सायब बिस्प, याज्ञीक आनी हेर म्हत्वाची पवित्र सभेक देवाची शिकवण दितात जाल्यार आवय बापूय आपल्या घराब्यांत भुरग्यां बाळांक देवा विशीं शिकयतात. हो वावर धिरान आनी मोगान तांणी फुडें व्हरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. कांय मनशांक समाजा भायर दवरतात. असल्या मनशांचे मागीर कोणाकूच पडना. ती सारकींच समाजीक आट्यांतलीं भायर पडलेलीं आसात. राजकीय फुडाऱ्यांनी कश्टवतल्या भाव भयणांक वयर काडूंक, तांचे खातीर वावरूंक, तांकां बरें मन मागतना आमच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांच्या मनान गरिबांचो आनी भायर आयलोल्यांचो मोग रिगूंक तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. मागणे उदेशी सोम्याचें दर्शन घेवन भायर सरतात त्या परगटणारांची काळजां देवाक ओदीक उक्ती. घराब्यांत मागण्याचें वातावरण आवय बापायनी घडोवन हाडूंक आनी तशेंच समुदायांनी आपणे आनी आपल्या भुरग्यांक वांटो घेवंक उत्तेजन दिवंक पवित्र आत्म्यान तांकां सुचयल्यार पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. सोम्याच्या दर्शना अनुभव घेवन जियेतल्या देखीबोन क्रिस्ती कुटुंबांनी यादनिकी आनी मोटवाशी जिविताक जायती आपोवणी उत्पन्न जावंक ओदीक सोंपें जाता. यादनिकी आनी मोटवाशी जिविताक आपोवणी फावो जातलीं जाल्यार तें आवय बापायचेर दल्ललें आसा. तीं आपल्या भुरग्यांक जेजूचो उपकार जावन ताचो पाटलाव करूंक भुरग्यांक शिकोवंक तांकां देवाचो आदार फावो जावंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आवय बापायचें आपोवणे एक देणें पवित्र सभेक. आयज ह्या नोवेनाची मांडावळ करतल्यो समुदायो आबिर्ना टू आरारीवान लिजनरीज आपआपले आपोवणे बरे भाशेन जिवंक पवित्र सभेन भावार्थाचे मोगाचे आनी सेवे चाकरेचे गवाय जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. भयणी भावन आयज कितलीं आमची काजरां जाल्लीं भाव भयणां हो काजर साक्रामेंत मोडून उडयतात. आयज कितलीं काजरां तोडल्यान. आयज कितलीं आमचीं भुरगीं जावं सिमिनारीन जॉयन जावन कॉन्वेंटान जॉयन जावन थोडीं वर्सां रावन सोडटात. आयज कितले आमचे भाव भयणी आमचे तरणाटे भुरगे सर्वीस करूंक येतात आनी इल्लोसो वावर सुबेज जालो जाल्यार सोडून परतून येतात. आयज कितलीं आमची तरणाटीं येशवून जायनात. एक ल्हान धंदो करूंक येतात, धंदो तांचे लायक जायना. कित्याक आमच्या कुटुंबांनी आयज हें तांकां आमी एके भाशेन भरमासो दिवंक ना. आयज कुटुंबांनी आवय बापायनी आपली जबाबदारी सोडून दिल्यात आनी ते पासत आयज जायतीं भुरगीं तरणाटीं फुडाराक फुडो करूंक कश्टवतात. सगल्यांक हे वेळार आल्तराची घालून आमचें कुटुंब भाग्योन करून मागुया आनी आमी आमच्या भुरग्यांक संवसाराक फुडो करूंक तयार करूंक देवाची कृपा भाग्यो साबास्यां वरवीं आंकवार मारी वरवीं मागुया. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Bodo Surya Cimona
आमच्या फोडा बदल आमची शेतां मोडा उत्पन्न करच्या अदीक फोडा मागता आमी तुजी बाला म्हज्या अपुरबायच्या भयणी भावने मोचें तुमचें बलिदान सर पविदार देव बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या बलिदानाचे तुजी दयाळ दिसकाल. ह्या गुटान पुताच्या कोश्ट मोनान तूं आमकां वांटो दिताय. बागून सबस्याव तुज्या रोग सक्षान कुर्साचे वाटेन तुजो पाटलाव करून भोगतीन आपूण आपलें जिवीत जेलो. ह्या झिरान कुर्साची नदर मारून आमी हें जिवीत जिवंक कुरपादी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदारा आनी सासणाचे देवा बागून सवास्यां तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रोगत बारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुजी गवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन पोर जोडायताय. देखून सर्गीच्या देवृता सांगाती आमी प्रितुमेन निरंतरीन संतोसान तुजी स्तुती गायता. Powin, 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 dolwaraco सर्वेस्पर तूं. Powin, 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 dolwaraco सर्वेस्पर तूं. Sorgani sosarbolia, तुझ्या वैभवा. Sorgani sosarbolia, तुझ्या वैभवा. मुसर्गी, मुसर्गी, मुसर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराची नामी येता ताकासून. सर्वेस्पराची नामी येता ताकासून. मुसर्गी, मुसर्गी, मुसर्गी तुका सोयसो. बापा क्रस्त पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र करून म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कोशेन कोस मरून सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओहो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे हे रोगो. पातकाचे बोगसणे मिरच्या तुमचे हे पासो
आनी सोमेस मनशा पासून ते वावरतले हे मोच्या उगडासा कोरा. Babartaco god porgotoja. Sumia Jesu, ami mondokata, ani kasite pieka. Title bauti tu bovavisu, ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जेवणपणाचो आमी भोगतेपणेन उडास करता. हो जिविताचो उंड आनी सरवणची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें दिवून आमी तुका दिन बसता. जेजूची कूड आनी रगत शोधले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुजे चाकोरणी मिलाग्रनांची काकलूत कर. तिका हे संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पोशना वरवीं जेसू बरोबर ती मेली, तशीच तेच्या बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवास सोदून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवन जुसे, बागीवन फ्रांसीस शावेर, बागीवन जुजेवास, बागीवन दोर मृता, बागीवन सेबास्त्यांव आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच शेजू वरवीं, त्याच शेजू सांगाता, त्याच शेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आवून बापायनो, बावतिजमान दिलोली जबाबदारी आनी लग्न संस्कारान घेतलेली जबाबदारी आनी अदीक देवाचे कृपेन ती फुडें व्हरूंक आनी आमी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमचें कुटुंब पवित्र नाजारेता भशेन भाग्योन कुटुंब करून आमी वावरूंक हे वेळार देवाची कृपा आमकां मागुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस आमकां स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमुंडारा जेजू क्रिस्त सचण्याक आमी बोरमाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकंदांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमता म्हणलें आनी अशें आमकां जोणेकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां आनी आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय
सासणच्या ससनांक आमेन. सुमेर शांती सरांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. एकामेका कुशालकायेन मोगान जेजूत शांती आमी वांटुया. शांतसवे आसूं. शांतसवे आसूं. शांतसवे आसूं. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. इस्ती देवा शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडीचेर जेवणाक आमकां आयज आपली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आमकां ससाच्या जिविताक Sorgi undo, Jesu
जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बराबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवड्या बापा, तुज्या पुताच्यो मोडी कुडीन आनी रोगतान तुवें आमकां पोसली, ताचे वरवीं तुज्या मोगान ती रावूंक तुज्यान जिवंक आदार दिताय. आनी सर वाडकोडीचे जैत व्हरून तुजेशी वचूंक बागेवन साबास्यांव रोग साक्षाचे परबे सुमयार तयार जावंक आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां बाळाचेर देवान आपलो मारी वरवीं आनी बागेवन साबास्यां वरवीं आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तांचे शांती जिवंक आनी जेजूक गवायकी दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
बागेवन सबस्य आमचे पासून देवा लागीं विनोती कर जेजू क्रिस्तान बसयलो ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे देवा बागेवन सबस्य तुझ्या रोग साक्षान बेंदोरी नासन आपलो बावट पोरगोट उचारलो आनी दोगदावणीक सांपडले आपल्या भाव भयण्यांक बावटांती रावून देर तेरलो ही पोरजोडी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे परबेक आमी तयार जातना खऱ्या बावटांती रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्या आज्ञा पाडूंक तुजी भलायकी आमकां फाव कर म्हणून मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे ताय आमेन. आशिर्वाद घेवंक आमचे तकले आमी बघूया. तोच दोनी जेजू बाप पूत आनी पवित्र आत्मो बागेवन सबस्या वरवीं तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या वावर धंद्यांचेर आनी सगळ्या श्रोतेल्यांचेर देवान आपलो बागेवंता वरवीं आशिर्वाद घालूं. Boisacia